नमस्कार. म्हजें नांव गिरीराज पै वेर्णेकर आनी हो स्टेटमेंट हांव पर्सनल कॅपॅसिटीन दितां. आतांच हांव एक स्टेटमेंट आयकतालो गोंयचे मंत्री आलेक्स बाब सिक्वेर हांचो, जातूंत तांणी म्हणलां की सेंट झेवियर हांचो डीएनए सगळ्या गोंयकारां मदीं आसा आनी सगळे हिंदू आसूं, मुस्लिम्स आसूं, क्रिश्चन्स आसूं. म्हाका दिसता एक म्हणजे सगळ्या हिंदूंच्या वतीन उलोवपाचो अधिकार आलेक्स बाबाक कोणेच दिवना आनी ही गजाल म्हाका दिसता तांणी नोंद करपाक जाय. हो जो तांचो स्टेटमेंट आसा तो तांणी 2 दीस पयलीं एका मिडिया कडेन उलयतना केल्लो. तर हांव तांकां तेच सांगूंक सोदतां की आमच्या सगळ्या हिंदूंचो ठेको तांणी घेवना. जेन्ना आमी सर्व धर्म समभाव म्हणटात किंवा आमी सबका साथ सबका विकास म्हणटात तेन्ना म्हाका दिसता खंयच्याच धर्माचो द्वेश न करता तांचे संत आसत, तांच्यो विधी आसत, तांचे बिलीफ्स आसत ताजो आदर आमी सदांच करीत आयल्या आनी म्हाका दिसता ही समज आमकां हिंदू धर्मूच दिता. पण हे म्हणटा आसतना खंय तरी अशा एक जेन्ना वाद चालू आसा तेन्ना अशी वादग्रस्त विधानां करपाचो म्हाका दिसता आलेक्स बाब हांकां अधिकार ना आनी एक गोंयकार हिंदू किंवा एक कार्यकर्तो हाज्या वतीन उलोवपाचो म्हाका दिसता आलेक्स बाबाक अधिकार ना. हांव परत परत ठासून सांगूंक सोदतां. जेन्ना फादर बॉलमॅक्सान जेन्ना काही इररिस्पॉन्सिबल आनी डेरोगेटरी विधानां केल्लीं तेन्ना म्हाका दिसता खूब लोकांनी जागून बॉलमॅक्साक आपलो जागो दाखोवपाक जाय आशिल्लो. पण ते करचे सोडून ते जेन्ना जस्टिफाय करताले की हिरो म्हणला देव म्हणून ना, तर म्हाका दिसता छत्रपती शिवाजी महाराज हे खूब लोकां खातीर दैवत आसात आनी आमकां ताजो कितें आमी आदर दवरचो कितें म्हणून ते म्हाका दिसता हिंदू ठरोवपाक समर्थ आसा. ताका आमकां बॉलमॅक्स किंवा कोणाचीच गरज ना. तर हांव परत एकदां सांगूंक सोदतां तो आलेक्स बाब आसत किंवा तो बॉलमॅक्स आसत, आमकां हिंदूंचे रिप्रेझेंटेटिव्ह जावपाची तुमकां गरज ना. देव बरें करूं. गुड नायट.